मुजो शिसांक कोणाशेता आपणाकच इन्कार करून दी खुरीस आपलो खांद्यार घेवन तो फाटल्यान म्हज्या येवंदी. कुरीस जैताचो गुर्तू फाटल्या 2000 वर्सां तावन क्रुसाचें भक्तीपण सोडून सायलां. जेजूच्या काळार नालिसायाचो संकेत जावन आसलो कुरीस आतां जैताचो कुरीस जावन बदलला. आमी कुर्सा विशीं इल्लें जाणा जावयांगी. कुर्सांतय हांव पातयेणी दवरता पिडे शिडे कश्टां दुखांत हांव कुर्साक पोटलून धरता. कुर्साचो खरो अर्थ कितें? कुरीस क्रिस्तांव धर्माचो बायलो गुर्तू जावन आसा. जेजूचे कुर्साचे मरणाचें घटान उगडास हाडचेत आसले. जेजूचे कुर्साचे पैन तशेंच कुरीस क्रिस्तांवांचे भावार्थाचे आतेर. कुरीस आमकां कितें शिकयता? कुरीस आमकां बोगसणें दिवंक आनी बोगसणें जोड दिवंक शिकयता. एब्रेव अध्याय 10 वाक्य 10-18. जेजूनच आपणाकच आमच्या पातका खातीर कुर्सार जीव दिलो. कुरीस आमकां बोगसणें दिवंक आनी साक्रिफीस आदारूंक शिकयता. पवित्र पुस्तक म्हणजे बायबल कुर्सा विशयी कितें म्हणटा? मातेव अध्याय 16 वाक्य 26-26 म्हणासर. कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा तर तो आपणाकच इन्कार करून दी आनी आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. जो आपलो जीव वाचोवंक शकता आनी जो कोण म्हज्या खातीर आपलो जीव वगडयता तो निजायकी आपलो जीव वाटयता. कुर्साचो इतिहास कितें? कुरीस एक नालिसायाचो संकेत जावन आसलो. अपराध केल्ल्यांक, खुनीकारांक, लुडकारांक तांकां शिक्षा जावन तांच्या अपराधांक लागून तांकां कुर्सार मारतले. पूण आमकां क्रिस्तांवांक कुरीस गूंड अर्थ शिकयता. जेजू आमच्या सोडवंदाराचे कुर्साचेर मरण ताच्याके वर्ते कुर्साच्या मरणाचेर जैत व्हरून तिसरे दिसा जिवन जाल्लें घडीत गुर्तू ताणें पातक्याचेर आनी मरणाचेर जैत व्हेल्लें. जेजूच्या पुर्वी कुर्साचो गुर्तू कित्याक वापरतले? जेजूच्या पुर्वी कुर्साचे विविध आकार आशिल्ले. वेगवेगळ्या पतीनेक लागून पयले क्रिस्तांव युरोपांत आनी पाश्चिमात देशांत आनी एशियांत कुर्साचो गुर्तू गाद्यांत या तोटांत बेळे नाश जायनातले बरी कुरीस उमकळायतले. जेजून कुर्सार तावन कितें सांगलें? बापा तांकां बोगशी, कित्याक ते कितें करतात ते नेनात. जरालतरान सांगचे तर ताणें बोगसिलें आनी आमकां बोगसणें मागूंक शिकयलें. आमी क्रिस्तांव कित्याक कुरीस उमकळायता वा नेसता? कुरीस नेसल्ल्यान वा उमकळायल्या वरवीं एक भुरगें वा भुरगो जेजूचो मोग अनुभव करता. तशेंच आपणाकच जेजूच्या बळान आपूण सुरक्षीत आसा म्हूण समजता. तशेंच कुरीस घाल्ल्यान आपणाक रक्षण मेळटा म्हूण भोगता. थोडे क्रिस्तांव कुरीस घाल्ल्यान आमकां देवसार वा वायट वा दुश्ट संगतींतावन आपणाकच अपाय जावंक नजो म्हूण. तर कातोलीक तशें अकातोलीक कुरीस फॅशनाचो गुर्त जावन थंय हांगा उमकळावचें आमकां पळोवंक मेळटा. कुरीस केदाळातावन गुर्त जावन बदल्लो. 4थ्या शतमानांत कुरीस आनी कुर्साचो संकेत वापरूंक भियेतले. उपरांत कॉन्स्टँटायन रायान कुर्साचो गुर्त आपल्या सैन्याचो गुर्त जावन वापरलो आनी ताणें कुर्साचो गुर्त वापरले वरवीं ताच्या सैन्याक जीख मेळिल्ली. ताणें कुर्साचो गुर्त सगळ्या गांवाक विस्तारयलो. जेजू देवाचो पूत म्हणून आनी लोकांक बलात्कारान क्रिस्तांव केले. जेजूच्या कुर्सावयर आसचे INRI तकलें नांव कितें सुचयता? INRI
लातीन, हिब्रू आणि ग्रीक भाशेंत इसूस नजरेनास रेक्स लुथेरम म्हळ्यार जेजू नजरेन देवांचो राय तें नांव पोन्स पिलातान बरोवंक सुचयिल्लें. क्रिस्तांवपणाचे पयले कुरीस क्रिस्तांवांचो संकेत जावन आसलो गी. आज कुरीस संवसारभर क्रिस्तांवांचो संकेत जावन आसा. पूण पयल्या शतमानांत जेजूक कुर्सार मेल्ल्या उपरांत दुसरे संकेत आशिल्ले. पारवो, तारू, लंगर आनी सारंग. आमी कुरीस वा कुर्साक कित्याक संभ्रम आचरण करता? सगळ्या संवसारार आमी क्रिस्तांव कुरीस बोवार्थाचे संकेत जावन वापरता. कुरीस जेजून कुर्साचेर आनी मरणाचेर जैत वेल्ले आनी तिसऱ्या दिसा जीवन जाल्ले आमी पास्कांचे फेस्त जावन संभ्रमता. जेजूचो नीज कुरीस आसा गी? तर आसा, तर खंयसर आसा. जेजूच्या कुर्साचो कुडको आजुनूय जेजूक कुर्सार किळयल्ल्या गोल्गाता म्हणल्या ओली सेपुल्कर इगर्जेंत सांबाळून दवरल्या. ती जेरुसलेमांत आसा. तशेंच ग्रीकांत ग्रीक ऑर्थोडॉक्स इगर्जेंत रेलीक जावन सांबाळून दवरल्या.